हांव आतां नेक्स्ट प्रवक्ते आपोवंक सोदता. तांकां तुमी हालीं खूब फावट आयकता ते चिंबलाच्या प्रोटेस्टाक आपलो गांव वाचोवपाक भायर सरलेले आसा. आपले समाजा खातीरूय ते वावुरलेले आसा. गाकू वेदा खातीर ते उलयता आनी ते बाकीचे हेका कितेंय कोणाक त्रास जाला जाल्यारूय उलोवंक येता. सो हांव आतां मातसो आपयता बाब गोविंद शिरोडकर. आताच डॉक्टर क्लाउद अल्वानिसन जे टायगर सँक्च्युरी जी उपाची असली गोंयांत आनी ताका लागून जे तरेन हांगासर विशिश्ट अशे पॉलिटिकल एस्पिरेशन आशिल्ले लोक ताका विरोध करपाक लागले. आनी जर तर तुमकां देव चलता पूण त्या देवाचें वाहन जें आसा तें जर तुमकां एक्सेप्ट जर ना मागीर तुमची देवा वयली श्रद्धा तरी कसली, हो म्हजो प्रश्न आसा. स्वप्नेश शेल्लेकर सर टायगराचेर उलयलो. म्हाका असोय प्रश्न करपाचो आसा ज्या आमी तुमी सगळे आमी म्हणटा वायट उतरां काडची न्हू, सरस्वतीक वायट दिसतलें. कारण जी आमची वाचस्पती आसा ही जीब जी आसा तेजेर कोण वास करता? सरस्वती वास करता. आणि सरस्वतीचे वाहन कोण? मोर, पिकॉक. बरोबर. आमी इतके हेतून श्रद्धेन लक्ष्मी पूजन करता. सो मागीर जेन्ना तुमी ज्या जाग्यार पिकॉक आसा, बाकीचे सगळे पक्षी आसा, ती जर म्हारानां जी आसा, दोंगर आसा, ते जर उद्ध्वस्त जर करता आसत, तुमच्या सरकाराचेर आमी उलोवप न्ही? उलोवचें पडटा न्ही आमकां. हे लोकशाहीन जे आर्टिकल 19(1) आसा तातूंत ह्या लोकशाहीन आमकां अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य, फ्रीडम ऑफ स्पीच हो आमकां हक्क दिल्लो आसा. आनी जर हो हक्क बजावपा खातीर तुमी रे कोण आमकां अडवपी? जे कितें हांगासर करपाक जाय ह्या लोकशाहीन लोकां खातीर तुमकां कोणी धाडिल्ले आसा? आमी दिल्ले आसा. आमी धाडिल्ले आसा मरे तुमकां. आनी जो आमकां हक्क जो आसा हेचो आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान तेजेर तुमी आमचेर गदा हाडटा. हे चल्लां कितें तुमचें? तुमकां ह्या भारतांत हुकुमशाही हाडपाची आसा. तेच चल्लां न्ही आतां. कितें आमचो लिडर सोनम वांगचूक कितें इतके इंटरनॅशनल सगळे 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 हे मेळयल्लो, एवॉर्ड मेळयल्लो, शांततेचो पुरस्कार करपी मनीस, तेका तुमी भडकरीत घातलो. कितें चुकलें तेजें? कारण आयज प्रत्येक भारतीयाची जी आसा हे सोडून, यांचे लोक सोडून सगळ्या ज्यो आमच्यो संवेदना ज्यो आसात वांगचुका कडेन आसा. तेजेर बेगीन बेगीन हे जावचें अशें दिसता. गोंयांत कितें जालें जेन्ना रामाचेर एटॅक जालो आनी जे म्हणजे ज्या ब्रुटलिटीन तो हे केलो, एटॅक केलो, त्याचो निषेध करपाक जर तर आमी एक्टिविस्टां बरोबर बाकीचे जे सगळे आसा, संघटना आसा, लोक आसा, ते जर आझाद मैदानाचेर येवन
कितें केरता हे चुकीचें आसा हे जर सांगता आसत जाल्यार ती आमची चूक आणि तुम्ही आमचेर एफआयआर घालता आणि कितक्या लोकांचेर तुम्ही कितें हांगासर हिटलरच्या यादून करता हा कितें हाडपाचो तुमचो विचार आसा हांगासर गोंयांत म्हजो बापूय आसा तो स्वतंत्र सैनिकांतलो पुर्तुगेजाचो झेंडो सकयल काडपी म्हजो बापूय आनी ताचो फ्रेंड आसलो 450 वर्सांचो हांवें कितें म्हणपाचें की म्हज्या बापायन तितून आपलें जें योगदान दिलें हें तुमच्या सगळ्या हांगासर हे करपाक आमकां सहन करपाक ना हांव प्रत्येक गोंयकाराक सांगूंक सोदतां इतकेंच सांगूंक सोदतां की आमचे जे कितें अधिकार आसा अभिव्यक्तीचे जर तर आमचेर अन्याय जाता आसत एक बाबासाहेब आंबेडकरान बरें उत्तर हें केल्लें आसा आमकां एक हे दिवन विचाराची एक देणगी दिवन गेल्लो आसा ती कसली बाबासाहेब आंबेडकर म्हणटा जो अन्याय करतो त्याच्यापेक्षा जो कोणी अन्याय सहन करतो तो जास्त गुन्हेगार असतो बरोबर काय ना सगळं म्हणजे हे उतर जे आसा हे आसा ते प्रत्येक हितून वचून आमच्या जेन्ना जेन्ना आमची पब्लीक मिटींग जाता हितून मुद्दम उलयताय आणि हे जे असले जे भस्मासूर जे आसा जे आमचेर असो हेक चलयता आमचेर आपले अधिपत चलयता ते मारता कित्याक आमी अन्याय सहन करता म्हणून आयज म्हज्या घर कोणाचें घर रे म्हज्या घरी तुम्ही स्कीम जी हाडली कोणा खातीर हाडली गोंयकारा खातीर हाडली अरे गोंयकाराच्यो हांगासर कितक्योशोच मुणकाराच्यो ह्यो आसा केशी आसा घराच्यो आसा त्यो सगळ्यो पडून आसा टॅनंटाच्यो कितक्योशोच केसी आसा हा जेन्ना तुमकां जाणीव जाता हांगासर की ना आमचें हें जें आसा लोक आमचेर आयज विश्वास दवरिना म्हणून हे अशे जे मायग्रंट जे आसा तांकां इलिगल जे हे करता तांकां हे करपा खातीर तांकां खूश करपा खातीर हा तुमी असले तरेचे कायदे हाडटा आनी तांकां ह्या मजा घरांची स्कीम जे हे दिता कितें आसा जाणा बाबा तुमी वाचला आसतले पयलीं कितें करताले अकबर बिरबलाची बरी आसा गोश्ट आसा बिरबल जो आसा ही जी देख जी आसा पळय काय न्हू हांव सांगता ती प्रत्येक पॉलिटिशियन आसा तेणी घेवपाक जाय बिरबल आनी अकबरा कडसून ती कशी माझें हांव राजा माझे प्रशासन कशें चलता हे जर पळोवपाचें जर आसा तर जाय माझ्या मंत्र्याचें हांव आयकून चलचें ना म्हाका स्वता थंय वचून म्हणून कितें करतालो अकबर जो आसा तो वेश बदलून गांवांत वयतालो थंय वयतालो आनी पळयतालो लोक कशे कितें उलयता ते आनी इतकें की सिटीजन कसो आसचो तें म्हाका पळोवपाक जाय म्हणून कितें केलें एकदां एक खड्डो काडलो असो आनी थंयसर बांगर दवरलें आनी तेजेर फातर दवरलो रस्त्यार रस्त्यार पळयता येता वयता कोण ना तो फातर उखलपाचो एज अ सिटीजन म्हणून कोणूच फुडाकार घेना मागीर त्या जाग्यार तेणी सभा आपयली आयज तुमकां सरप्रायज दिता म्हणपाक लागलो कळ्ळें न्ही अशें अशें आसा हे हितून तुमचें हें कळ्ळें म्हणपाक लागलो सो आयज हांगासर म्हाका खूब मुद्दे उलोवपाचे आसा पूण टायमाचो कन्स्ट्रेंट आसल्या कारणान एकूच तुमकां सांगता हांव अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणून सांगता पळय हांव म्हाजें एग्जाम्पल तुमकां दिता हांव एकूच आमचो एसटीचो जो पॉलिटिकल मिशनाचो रिजर्वेशनाचो प्रश्न आसलो म्हणून आमचे सगळे मंत्रिमंडळ जे आसा गोंयचें दिल्लीक व्हेलें आमकां दिल्लीक व्हेल्या नंतर स्पीकर आसा मुख्यमंत्री आसा तो मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे आसा सगळे आसा इतकी वर्सां 2012 तुमी सरकारान आयले सगळे एसटी लोक तुमच्या बरोबर रावले अरे पूण तूं आमकां जे कितें फंडामेंटल रायट दिवपाक जाय अजून तुमी दिना इतकी वर्सां जाली तरी
तेन्ना ताका रिप्रेझेंटेशन दिलें, हांव उबो रावलो आनी त्या अमित शहाक सांगलें हांवें, गेली 22 वर्सां म्हटलें तुमी आमचेर अन्याय केल्लो आसा, अन्याय केल्लो आसा, आनी जस्टीस डिले इज जस्टीस डिनायड हें सांगपाचें धाडस. ही म्हजी अभिव्यक्ती. आतां IT पार्क येतालो, आतां युनिटी मॉल येता. सीएमांक सांगलें हांवें, हेणी म्हटलें, हेजे मामीन म्हटलें आनी रुदल्फाचे हेणी कितें केल्लें आसा, आमच्या गांवाची चिंबलाची वाट लायली, झोपडपट्टी हाडली म्हटलें हांगासर, कळ्ळें न्ही. तेच्या तोंडार सांगलां हेतून. कोण आडयतो म्हाका? आडोवपाक शकना. सो सांगपाचें अशें आसा बाबा, म्हाजे कडेन खूब हें आसा उलोवपाचें हांगासर, पूण ना, हांव हें करता, मातशें कमी करता आनी तुका इतकेंच सांगता की जें बाब स्वप्नेशाचेर जालां तशें तांकां तें धाडस करतले अशें आमी तांकां कितें दिवपाक जायना. आनी डॉक्टरान सांगलां त्या प्रमाणे वी हॅव टू कंडेम द एक्शन ऑफ द जे सरकार जे आसा पळय न्हू तें आमी कंडेम करपाक जाय आनी आमी सगळे तेंच्या बरोबर रावपाक जाय, कळ्ळें. जाल्यार आमी आसा गोंयकार आसा ते हांगासर आमचे अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आसा तें उरतलें, ना जाल्यार तें सोंपतलें. देव बरें करूं. तुम्ही पोट तिडकीन उलयले आनी अशेंच आमी चिंत्ताले की लोकांनी तशेंच उलोवंक जाय. तुमचे विचार घेवन न्हू